मुघल ब्रिटिश सनातन हिंदू धर्म सोपोवंक शकले ना। काँग्रेस आणि इंडिया अलायन्स वाले हिंदू धर्म सोपोवपाची भाषा करतात। धार्मिक राजकारणाचेर मुख्यमंत्र्याचो फोग। मध्य प्रदेश विधानसभा वेंचणुकेच्या 5 मतदारसंघांची जबाबदारी भलायकी मंत्री विश्वजित राणेच्या खांद्यार। मुख्यमंत्री आणि राणे उज्जैन महाकालेश्वराच्या दर्शनाक। बायला कर्मचाऱ्यांकडेन गैरवागणुकेच्या आरोपाक लागून जीएमसीचो एमटीएस सुमेश होबळे सस्पेंड। भलायकी मंत्री विश्वजिताचे ट्वीट दोशी सिद्ध जाल्यार खंय कायमचो घरा। वास्को द गामाचे डायरेंत भारताचे शिप बिल्डिंगाच्या दायजाचे वर्णन। अमृत काळात गिरेस्त इतिहासाची वळख। नौदळाच्या कार्यावळीत केंद्रीय मंत्री लेखी उलयली। दिवाडे शिवणीच्या बोटीचो प्रकल्प। परवरे सरकाराच्या पोन्न्या बिल्डिंगेवेल्यान पडिल्लो संजय स्कुलाचो 42 वर्साचो दिव्यांग भुरगो सोंपलो। जीएमसीत चलताले उपचार। आप म्हणटा फॅमिलीक आदार करचो। गरिबी रेशे भायर मुख्यमंत्री म्हणटा गोयची पॉवर्टी देंवता। नीती आयोगाच्या रिपोर्टांतल्यान माहिती। कळंगूट ओडीपी आड पंचायत चल्ली। जमिनी परिस्थिती पळयनासतना ओडीपी सरपंचाचो आरोप। आपल्या लोकांची घरा साल्वार करूंक पंचांनी सुवार्थ साधलो। लोकांनी ग्रामसभेत घाल्लो बोवाळ। भुरग्यांक धाडपी बायणाच्या सरकारी हाय सेकंडरीच्या प्रिन्सिपलाचेरूय कारवाय करची। पालक विश्व हिंदू परिषदेची मागणी। एसआयओ म्हणटा आरोप निराधार। बॅडमिंटन कोचिंग सुरू। गोंया भायर 8 जाण घेतात कोचिंग। कोच हेबळे म्हणटा चलयांची टीम खंय स्ट्रॉंग। फी भरी नासतना अष्टमीच्या फेरीक स्टॉल घालतल्यांचेर पणजे महापालिकेची कारवाय। महापालिकेन सामान वेले उखलून फायन भरून खंय सामान व्हरचे। कोकेन आणि हेर ड्रग्साचे 2 आरोपींक हैदराबादात अटक। पुलीस म्हणतात आरोपींनी गोंयांत वचून ड्रग्स हाडले। हैदराबादात चड प्रेसान विकपाचो धंदो। गोंय प्रो लीगात पणजे फुटबॉलर्स आणि गार्डियन एंजल्स मदी मॅच ड्रॉ। पणजे फुटबॉलर्सांनी 15 मिनिटांचेर मारिल्लो गोल। गार्डियन एंजल्सान 85 मिनिटांचेर गोल मारून मॅच केली ड्रॉ। मोरोक्कोच्या भूकंपात सोंपिल्ल्यांचो आंकडो पावलो 2862। 2500 वयर जखमी। 3 लाख नागरिकांचेर परिणाम शेणिल्ल्यांचो सोद सुरू। मध्य प्रदेशात जावपा आशिल्ल्या विधानसभा वेंचणुकेंतले भाजपाचे 40 सीट फायनल। बीजेपी कोर कमिटीची बसका रोखडीच जातली। नावांची घोषणा। भारत जोडो यात्रा दुसरो पावंडो जातलो सुरू। मुंबई काँग्रेसीन ट्वीट करून दिल्या माहिती। अरुणाचल प्रदेश ते महाराष्ट्र आसतली भारत जोडो यात्रा 2.0। 16 वर्षाच्या पिरायेचेर विद्यार्थिनीचेर सामूहिक बलात्कार। उत्तर प्रदेशातल्या सहारानपूरची घडणूक। पुलिसांकडच्यान 5 दुबावितांक अटक। केरळात परत निपा व्हायरस। केरळच्या कोझिकोडात 2 मरण। व्हायरस जनावरांवरवीं बादता मनशाक। केंद्रान केरळात धाडलो तज्ञांचो खासा पंगड। राजस्थानात 2 मुस्लिम तरणाट्यांची हत्या केली म्हणून बजरंग दलाच्या गोरक्षक मोनू मानेसराक हरियाणा पोलिसांनी धरलो। नसीर आणि जुनैदाचे फेब्रुवारीत गोरक्षकांनी केल्ले खंय अपहरण। ॲपल कंपनीकडच्यान आयफोन 15 लॉन्च। 15 सिरीजातले 4 मोबायला सहित आयफोन स्मार्ट वॉच लॉन्च। रोहित शर्मान वन डे इंटरनॅशनलात केलो 10,000 रन्सांचो आंकडो पार। 241 मॅचींनी गाठलो पावडो।